नमस्कार माझ्या मोगा इश्टांनो, हांव प्रणाली आनी तुमचे सगळ्यांचे आमचे यूट्यूब चॅनलाचेर स्वागत आसा। आयज आमी करया गांवठी अळम्याच्या तोंडाक किंवा मशरूम शाकोती। ही गांवठी अळमी चडशी पावसानूच मेळटा आनी खावपाक खूब रुचीक लागता। तर यो सुरवात करया। ताज्या खातीर हांवें हांगा एक पुडी अळम्याची घेतल्या। ह्या अळम्यांक खूब माती आसता, ताका लागून हांकां आमी बरे उदकान धुवन घेवपाक जाय आनी साफ करून घेवपाक जाय। तर पळया, हांवें अळमी हांगा बरी 4-5 फावटी उदकान धुवन घेतल्या आनी ताजी अशी अर्दा करून घेतला। आता तुमकां हांगा जाय जाल्यार तुमी आनी बारीक कुडके करून घेतल्या जाता। आता हांकां आमी काडून सायडीन दवरया। ताच्या उपरांत एका कायलीन थोडें तेल गरम करून घेता आनी तातूंत कांदो घालून घेवया। हांवें हांगा एक मोठो कांदो असो उबो चिरून घेतला, तो घालून घेतला आनी हो आमकां बरो तळसून घेवपाक जाय। बरो गोल्डन ब्रावन जायसर फ्राय करून घेवपाक जाय। तें जालें म्हणटकीर तातूंत सोय घालून घेवया। हांगा हांवें एक मोठ्या नाल्लाची सोय कातून घेतल्या, ती हांव घालून घेता आनी ती आमकां बरी भाजून घेवपाक जाय। आनी सोय भाजता आसतना फ्लेम सदांच लो करून भाजपाक जाय, ना जाल्यार ती अशी दिसता की भाजल्या म्हणून, बट भितर ती तशीच हरवी उरता। तर पळया, आमची सोय अशी गोल्डन ब्रावन अशी भाजून तयार जाल्ली आसा। आता ही सोय आमकां बरी थंड करून घेवपाक जाय आनी मागीर मिक्सरान बरी बारीक वांटून घेवपाक जाय। तर हांगा हांवें थंड जाल्ली सोय एका मिक्सरान घालून घेतल्या। आता तातूंत घालता अर्दो चमचो हळदीचो पिठो, 2 मोठे चमचे घालया गरम मसाला आनी इल्लेशें उदक घालून घेता आनी ही आमकां बरी बारीक वांटून घेवपाक जाय। तशेंच मागीर परत एका कायलीन थोडें तेल गरम करून घेवया आनी तातूंत एक मोठो कांदो असो आडवो शिनून घेतला, तो घालून घेता आनी होय आमकां बरो तळसून घेवपाक जाय। बरो गोल्डन ब्रावन जायसर फ्राय करून घेवपाक जाय। तातूंत मागीर ते शिनून घेतलेले अळम्यो घालून घेवया आनी ती 5 मिनटां खातीर अशी भाजून घेता। तातूंत घालता अर्दो चमचो मीठ आनी थोडेशें उदक घालून घेता। मागीर तातूंत घालता 4 भिण्णाची सोलां आनी ताजेर झांकणें घालून हें आमकां 10 मिनटां खातीर बरें शिजोवन घेवपाक जाय। तर पळया, आमची अळमी बरी शिजल्या। आतां तातूंत ती वांटून घेतलेली मिरसांग घालून घेता आनी इल्लेशें उदक घालून घेवया। हांगा तुमकां दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे तुमी उदक घालात आनी हें आमकां अशें बरें धवळून घेवपाक जाय। बरें मिक्स करून घेवया। तातूंत घालया चवी पुरतें मीठ आनी हें परत एकदां धवळून घेवन ताजेर झांकणें धांपून ताजो एक बरो खतखतो काडून घेवपाक जाय। तर पळया, अळम्यांक बरो असो खतखतो आयला आनी तातूंतली ती अळमी बरी शिजल्या आनी अशा पद्दतीन आमच्या अळम्याच्या तोंडाक किंवा मशरूम शागोती खावपाक तयार जाल्ली आसा। तुमकां ही खूब आवडटली। तुमी ह्या पावसांत नक्की ट्राय करात। अळम्याच्या तोंडाक पाव, चपाती, पोळे किंवा शिता वांगडा बी खाल्यार खूब बरें लागता। तुमी एकदम मुद्दम ट्राय करून पळयात। जर आमची रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा। परत मेळया अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत खाया, पिया आनी मजा करा। धन्यवाद।